वेस पर तुमचे सोवे आसो लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता वर्सान वर्स जेजूची माय बाप पास्काचे परबेक जेरुजालेमाक वेताली. जेजू 12 वर्सांचो आसता हर्शेंचे बरीस ती परबेक गेली. परबेचे दीस काबार जावन ती पाटी परतना भुरगो जेजू जेरुजालेमांतच रावलो. हे ताची माय बाप नेणा जाली. तो पैणारांच्या पंगडांत आसतालो म्हण लेकून एक दिसाची वाट चलून ती पाटी आयली. उपरांत तांणी आपल्या सैऱ्यां आनी वळखीच्या मदें सोदलो पूण तो तांकां मेळ्ळो ना. देखून ताका सोदीत ती जेरुजालेमाक पाटी गेली. 3 दिसां उपरांत तो तांकां देवळांत मेळ्ळो. शिकोणदारा मदें बसून तांचें आयकून तांकां तो सावलां घालनासलो आनी ताचीं सावलां जापी आयकल्ले समेस्त ताचे जाणटिकायेक विस्मीत जाल्ले. ताका थंय पळोवन ताची माय बाप अजाप जाली. तवळ ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? तुजो बाप आनी हांव व्हड कंथी दुकान तुका सोदून आसल्यां. ताणें जाप दिली, कशें तें तुमी म्हाका सोदून पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हण तुमी नेणा आसल्यात? ताणें उलयलेल्या ह्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना. उपरांत जेजू तांच्या सांगता नजरेताक पाटी आयलो. तांकां तो काल जावनची येयलो. पूण ताचे मातयेन ह्यो सर्व संगती आपल्या अंतस्करणान जगोवन दवरल्यो आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवल्लो जावन जाणवायेन आनी प्रायेन वाडलो. देवाचें उतर हें क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, वेलंकाणी मायेच्या पून शेताक आमी सर्व हांगा सांगता जमल्या. आमी सर्व नोवेन हाती घेतलां. मरयेचो आदार मागोवन आमी हांगासर आयल्या आनी अशें विविध कारणां घेवन विविध विनात्यो घेवन अर्गां आनी होगलाप घेवन आमी सोम्याक मेळोवंक हांगासर आयल्या. मायेक भेटोवंक आमी हांगासर आयल्या. अशें आसता आयच्या दिसा आमकां हर एकल्याक आयच्या दिसाचो प्रमुख विशय. आमी सर्व उजवाडाचीं भुरगीं जावन सर्गींच्या दिव्या सशीन सोमकोंची यात्रिकां आनी आमी सर्व यात्रिकां जावन आसां ह्या आमच्या संवसारी जिणेंत. पूण आमी कसलीं यात्रिकां जायचय म्हण आमी आयच्या दिसा नियाळ करूंक जाय. आनी ह्या वेळा आमकां हर एकल्याक ह्या विशयाचेर नियाळ करूंक पवित्र सभा उलो दिता. कित्याक हे वर्स आमी यात्रिकां जावन आसां. आमी आमच्या पैणार आसां. आमी समकाजे सर्गींच्या वाटेन सर्गींच्या दिव्या तिर्शीन म्हण आमकां कळीत करता. अशें म्हणटा आसतना म्हाका उडास येता एका सांताचो. सांत डॉमिनीक सावियो हो एक भुरग्यांचो पात्रोन सांत. कित्याक हो मरत आसतना फकत 14 वर्सां प्रायेचो तो तरणाटो आनी अशें तो मेल्ल्या उपरांत ताचें भक्तीपण नियाळन ताकाय एक सांत करीचें म्हणल्यार इराद्यान थंयसर अध्ययन चलता आसतना थंय अध्ययन करच्या त्या कमिटीक एक डायरी बूक धाकटो थंयसर मेळ्ळो आनी तवळ तें उक्तें करन पळयता आसतना ताच्या जिणयेचे हर एक घडयो म्हणल्या बरी ताणें थंयसर बरोवन दवरिल्ल्यो. आनी थंयसर आसली एक घडी थंय जावन आसा 1851 ताच्या पयल्या कुंभगाराच्या दिसा ताणें बरयल्लें तें घडीत. आज हांवें म्हज्या जिणयेंत पयले फावटी जेजूक म्हज्या काळजांत सेवला आनी आयच्या दिसा हांव 4 संगती 4 वागदानां जेजू समोर करूंक आशेतां. पयलें जावन आसा हांव कुंभसार जातां आनी उपरांत हांव कुंभगार सेवतां. आनी ताच्या जिणयेंत ताणें तें पाळिल्लें. जायत्या जाणांनी साक्ष ताका दिल्ली आनी अशें
तें खरें जालें. दुसरें जावन आसा आयच्या दिसा उपरांत जेजू आनी मोरी म्हजी पयलीं बेस्ट फ्रेंड्स, म्हजी इश्ट आनी इश्टीण जावन आसात. तिसऱ्यान तो बरयता, हांव आयताराचे आनी फेस्ताच्या दिसांनी हांव हर एक दीस म्हणले बरी ह्या दिसांनी मिस्र वा आल्ताराची सेवा करतलो. आनी चवथें जावन आसा, म्हाका मरोंक पडल्यार, म्हाका कसल्या कश्टांक पडल्यार, म्हज्या जिणेचेर आनवार आयल्यार पाताक हांव आदारचो ना. आनी हे 4 संगती ह्या धाकटुल्या भुरग्याक एक शांत करूंक शकतात. आनी आपल्या 7व्या वर्साच्या प्रायेर ताणें पयलो कुमगार सविल्लो आनी आपल्या 14 वर्सांच्या प्रायेर तो एका पिडेक बली जावन थंयसर सोम्या सरशीन सम खाता. उजवाडाचो भुरगो जावन येयल्लो तो सर्गींच्या दिरव्याक आशेता, म्हणजे एवकारिस्त वा कुंगार. आनी अशें तो आपल्या देवा लागीं सम खाता. पूण हर एकल्या भुरग्याक, हर एका कुटुंबाच्या वडिलाक तो एक आदर्श जावन आसा. हर एका भुरग्याक तो आदर्श जावन आसा. ताचे परी जी येवन सोम्याक साक्ष जावंक. आनी हर एका कुटुंबाच्या वडिलांक तो आदर्श जावन आसा. आपल्या भुरग्यांक कशें आमी सांबाळूंक जाय, आमच्या भुरग्यांक कसले देख आमी दिवंक जाय म्हणल्या विशयांत. आयचें पयलें वाचप आमी आयकलें. थंयसर उजवाडाची भुरगीं म्हणून सा पाऊल उल्लेख करता एफेस घरांक बरयल्या त्या पत्रांत. आनी एफेस जावन आसलो गांव सर्तावरतीन जेंतिलांचो, जुदेव न्हय आशिल्ल्यांचो तो गांव. आनी त्या गांवाक जुदेव नाकारतले. आनी अशें आसता तांकां शिक्षण दिवन, तांकां बरोवन सा पाऊल म्हणटा, येद्दोळ तुमी अनकारांत आशिल्ल्यात, सोमी तुमकां भेटला, सोमीची सुवार्ता हांवें परगट केल्या आनी तुमी उजवाडाची भुरगीं जातल्यात. जशें देवा थंय सोमी एक जालो, सुवासीक बलिदान कशें ताणें बलिदान भेटयलें, तशें तुमी त्या सोम्याचो पाटलाव करा. आनी देवा सांगता तुमी एक जाया, म्हणजे सोम्याक साक्षी जावची क्रिस्तांवां तुमी जाया. आनी हाची सुवार्ता आमी पळयलें. त्या सुवार्तेंत आमी आयकता जेजू 12 वर्सांचो आसतना थंयसर त्या तेंपलाक तो वेता. आनी त्या तेंपलांत परब जावन आसता. परब तो थंयसर आचरण करता आनी उपरांत तो थंयच रावता. आनी त्या वेळार आमी पळयता देवपण आनी मनशापण सोम्याचें थंयसर उल्लेख जाता. म्हज्या बापाच्या घरा हांवें रावचें तुमी नेणा आशिल्ल्यात की म्हण ताचें देवपण तो उगडापें करता. आनी अशें थंयसर आवय बापूय जुजे आनी मोरी तांचे कळवळे आनी तांणी भोगचे ते आठेविटे जेजूचें मनशापण आनी त्या कुटुंबाचे कश्ट आमकां कळीत करतात. देखून तें वाचप आमकां कळीत करता. एक आवय बापूय जावन, भाव वा भयण जावन, एक भुरगें जावन, एक वडील जावन आज आमच्या कुटुंबांत भावार्थ, भरवोसो आनी मोग म्हणली ती क्रिस्ती शेगुणां जर ती सांडून गेल्यानंतर ताच्या सोदनेर आमी वचचीं क्रिस्तांवां यात्रेकां आमी जायचे. जंयसर आमी तें सोडलां थंयसर आमी सोदून गेल्यार खंडीत तें आमकां मेळटलें. देखूनच आयचें किर्तन साका आनी पळया सोमी कितलो स्वादीक आनी गोड. म्हणजे येवकरिस्ताचें वर्तेपण, येवकरिस्त सर्गीच्या बापाच्या पुतान जेजू क्रिस्तान आमकां दिल्लें आत्मीक खाण जावन आसा. आनी त्या आत्मीक दिरव्या थंय आमी समकोंक जाय म्हणलें आयचे विशय जावन आसा तो आमकां कळीत करता. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, आमी हांगासर पळयता भाग्यवंत कुटाम. भाग्यवंत कुटाम म्हणजे थंयसर विविध कालेतीचो लोक. तेगा जाणा तर तेगा जाणा 3 कालेतीची 3 स्वरुपाची व्यक्ती आमी पळयता. पयल्यान कुटुंबाचो वडील जुजे. जुजे एक प्रामाणीक व्यक्ती म्हणटा पवित्र सभा. पवित्र पुस्तका विशयांत आमकां सडवत आमकां हाच्या विशयान आयकोंक मेळना तरी जुजे कुटुंबाचो वडील जावन आपली जबाबदारी पाळटा.
सुरवेर मरये सांगता करार जाल्ले ते वळ थंयसर मरी पवित्र आत्म्यावरी गर्भी संभवता. ह्या वेळा जुजे कळवळटा तरी ताका मरयेक सांडून बेसो अवकाश आसल्यारी तो थीर रावता. मरयेक आपली पतीण म्हण घेता आनी अशें एक बापूय जावन एक कुटुंबाचो वडील जावन आपले आपोवणे तो स्विकार करता. आज तो सगळ्या पवित्र सभेचो राखणदार एक बापूय जशें सांबाळणार म्हणटा हांव. मरी एक ल्हान प्रायेची सादारण स्त्री नजरेत गांवची. मरीक बडवो दिश्टीक पडटा आसतना कितें तेजे जिणयेंत घडटा तें कळीत जायना. पूण ती सोम्येच्या कुशेक कल्तीमान घालता. आपूण सोम्याची चारण दासी म्हणटा आनी अशें सोम्याच्या सडवणांत ती एक स्थान घेता एक आवय जावन. तिसऱ्यान जेजू खालते जावन जाणटो जावन वाडलो. हर एका भुरग्याक कुटुंबांत आशिल्ल्या हें एक आपोवणें. खालतेपणान तुमच्या वडिलांक तुमी पळया, जाणटेकायान तुमी व्हड जाया आनी अशें जेजू जावन दी तुमचो रोल मॉडेल. आनी अशें त्या जेजू थंय तुमी चमकत आसतना सोम्या जेजू क्रिस्ताक तुमी पळोवची यात्रेकां, सोम्या जेजू क्रिस्ताक तुमी अनुभव करची यात्रेकां तुमी जायचे. तवळ तुमचें मिसांव तुमचें आपोवणें तें समाज जातलें वा सारके रितीन जियोंक आदार जातलें. देखूनच पापा फ्रांसीस म्हणटा आमी हर एकलीं ह्या संवसारांत आमची पेटलेलीं काळजां घेवन समकोनची यात्रिकां, समकोनची पवित्र सभा आमी हर एकलो आमच्या सर्गेच्या दिरव्या थंय समकोन मुखार वेता. देखूनच पापा फ्रांसीस थंयसर ताच्या त्या दस्तावेजांत तो म्हणटा आमकां हर एकल्याक एक विशेष दिर्वे मेळ्ळां. तें जावन आसा येवकरिस्त. त्या येवकरिस्तांतल्या दिर्व्याक भेटोवंक खरी क्रिस्तांवां जावन जियोवची व्यक्ती तुमी जाया. हें पापा फ्रांसिसान मिसांवाच्या आयताराक सांगिल्लें तें एक शर्माव असो वाक्य जावन आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी सर्व हांगासर ह्या देव तेंपलांत सांगता जमल्या कित्याक? सोम्याक मेळोवंक, सोम्याक भेटोवंक आनी सोम्यातय आमी एक जावंक आनी अशें आमच्या जिणयेंत सोम्याची साक्षी जावन रावंक. पयल्यान सोमी आमकां भेटता येवकरिस्ताच्या बलिदानांत. सोमी आमकां आयकता, सोमी आमचे लागीं उलयता. आमी कसलेंच काम ना म्हण हांगासर आयिल्लीं क्रिस्तांवां न्ही, आमी कसलेंच आमकां गरज ना म्हण आयिल्लीं क्रिस्तांवांय न्ही. सोमी आमकां मेळटा, सोमी आमकां भेटता तर त्या येवकरिस्ताच्या बलिदानांत तो आमच्या लागीं उलयता. तो खरेंच तो म्हणटा घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे खातीर तुमचे पसत समर्पूंची. घेयात आनी पियेयात, हें म्हजें रगत तुमचे खातीर वरवलेलें. ह्याच सोम्याक आमी भेटया, ह्याच सोम्या सांगता आमी एक जावया. दुसऱ्यान सोमी आमकां म्हणटा देवाच्या उतरांत, केदाळा देवाच्या उतर आमी वाचता, सोम्याक आमी भेटची यात्रिकां जाता आनी आमच्या जिणयेंत तें एक बदलावण जाता. देखूनच हेब्रेकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 आमी पळोवंक गेले थंयसर म्हणटा देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मक, दोन दरीच्या तलवारी बरी. तिसऱ्यान सोमी आमकां भेटता आमच्या कुटुंबांत. देखून आयच्या दिसा सोमी तेंच भाग्यवंत कुटुंबाचे आदर्श, त्याच भाग्यवंत कुटुंबाचे शेगूण घेवन आमच्या कुटुंबांत वस्ती करता. त्याच सोम्याक आमी भेटया. देखूनच पेद्रून बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 2 वाक्या 5 आमकां म्हणटा वडिलां वा कुटुंबाची वडिलां जावन आसात कुटुंबाचे बुन्याद आनी भुरगीं म्हणजे ती जावन आसात जिवे बांदपां वणटी म्हण. देखूनच केदाळा वडिलां आनी भुरगीं भावार्थान बरवशान आनी मोगान केदाळा सांगतात समकतात, एकामेकाक आदार दितात, एकामेकाक सांबाळून व्हरतात, एकामेकाक खाल जावन जियेतात. तवळ त्याच भाग्यवंत कुटुंबाचें शेगूण आमचे थंय येतात. आमची कुटुंबां उजवाडान भरतात, अंधकाराक आमी पाठ करता आनी अशें सर्गींच्या दिरव्याक लालेवची क्रिस्तांव आमी जाता.
तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी हर एकल्यांनी समुदायांत जियोवची क्रिस्तांवां जायचंय. आमकां हर एकल्याक एक मिसांव आसा म्हणलें आमी समजूंक जायचंय. जर आमी हर एकल्यांनी पवित्र स्नान घेतलेलीं क्रिस्तांवां म्हण लोकां आमकां वळखा जाय, तर त्याच क्रिस्ताक साक्ष दिवची क्रिस्तांवां आमी जावंक जाय. देखूनच आमकां हर एकल्याक उजवाडाचीं भुरगीं आमी जाय, तर आमी क्रिस्ताच्या तिदोड्या मिसांवांत वांटेली जावची क्रिस्तांवां जावन आमी जियोंक जाय. एक याजक जावन, एक राय जावन, एक प्रवादी जावन आमची जिणी आमी जियोंक जाय. तेवळ आमचें आपोवणें तें खरें जाता. त्याच सोम्याक आमी भेटता. सर्गीचें दिर्वें आमच्या काळजांत घेवन आमी उजवाडाचें भुरगीं जावन परत त्या राजांत आमी सोमकोनची यात्रेकां जावंक पावता. देखून आमी एक कुटाम म्हणटा आसतना केवळ आमचें कुटाम मात्र न्ही, केवळ आमचे शेजार न्ही, आमच्या फिरगस कुटुंबाच्या विशयांत आमी चिंतले जाय. एक काळजाची एका मनाची आमी जाय. हर एक फिरगस कुटुंबान उजवाडाचें कुटाम जाय आनी सर्गीच्या दिर्व्याक आमी लाले जाय, तर आमी हर एकल्यांनी सुरविल्ल्या पवित्र सभेचें तें प्रतिरूप जाय. थंयसर धर्मजाची कृत्यां अध्याय 2 सुरविलेंतून आमी पळयता कसले सुरविलें समुदाय जावन आसलो. थंयसर ते सांगाता मेळ्ळे, सांगाता रावले, सांगाता सोमीची स्तुती तांणी गायली, सांगाता तांणी उंडो म्हणलो आनी तांचे मदें गरजेवंत म्हणलो कोणूच नातलो. आनी हेंच आमचें आपोवणें. जर आमी उजवाडाचीं भुरगीं जावन येवकरसाचें बलिदान भेटयता, सक्रामेंत आमी स्विकार करता, तर आमी ह्या देव तेंपलांत हजर आसचीं कोण? आमी हर एकलो जावन आसा सोबे जेजू क्रिस्ताचे हात आमच्या जिणयेंत जियेत आसतना. आमी हर एकलो जावन आसा सोबे जेजू क्रिस्ताचे पांय, पेल्याक सोदून, पातक्यांक सोदून, दुर्बळ्यांक सोदून, पातकांत आशिल्ल्यांक सोदून गेल्ले ते पांय हांवें आनी तुमी जावचें आपोवणें आमकां आसा. तेंच आमी हर एकलो सोम्य जेजूचो ताळो आनी सोम्य जेजूचो दोळो. आमी हर एकल्यांनी पेल्याचे कश्ट समजूंची क्रिस्तांवां जाय. जावंक पुरो भुरगीं जावन, जावंक पुरो वडिलां जावन पेलो म्हजे खातीर कितें करता म्हणचें न्ही, पूण हांव म्हज्या पेल्याक कितें करता, कितें केलां तें आमी पळोवंक जाय. आनी अशें अन्याय जाता तर थंयसर न्हीत ना, तर सोम्य जेजू क्रिस्ता बरी आमी पेल्या खातीर उलोवचो ताळो आमी जाय. तवळ आमचें फिरगस कुटाम उजवाड्याच्या बगणांनी भरतलें. आनी अशें आमी सोम्या सांगता मेळोवंक सर्गीच्या दिर्व्याक लालेवंक जाय आसचीं उजवाडाचीं भुरगीं जातल्या. त्याच आपोवणें स्विकार आमी करून एकामेका हात धरून आमी सोमकोया. आनी अशें आमच्या क्रिस्ती जिणयेंत क्रिस्ताक साक्ष आमी जावया. ह्या कुरपे खातीर ह्या मिसा वेळार आमी मागया.